सीएमान बेतूल पोर्टाचेर दाखयल्ले आमचे डेमॉन्स्ट्रेशन 1.5 वर पळयले, आयकले बीन। त्या उपरांत सीएमान हो प्रकल्प येवचो ना अशें उतरूय दिल्लें। पूण आयज हो प्रकल्प तकली वयर काडटा। सागरमालाचो भाग आसलेलो हो प्रोजेक्ट अस्तित्वात येयलो जाल्यार गोंय काबार करतलो। आपूण एक्टिविस्ट आनी लोकां बरोबर आसा। ह्या प्रकल्पाक खर विरोध करतले, कॅप्टन विरियाटो फॅर्नांडीसान सांगले। ह्या प्रकल्पाची पूर्वपिठिका कॅप्टन विरियाटो फर्नांडीसान मिडियाक आयकयली। ह्याच सीएमान 1.5 वर बसून हो प्रकल्प जाणा जावन घेतलेलो, एक्टिविस्टांचे म्हणणे आयकून घेतलेले। त्या उपरांत ताणें हो प्रकल्प जावचो ना अशें सांगलें। पूण आयज सीएम उतराक नेगार गेला। बेतूल पोर्ट कशेंच येवपाक दिवचे नात। दक्षिण गोंयचो खासदार कॅप्टन विरियाटो फर्नांडीसान ठाम भूमिका मांडली। त्याच्या टायमार 13 ऑक्टोबर 2022 तेन्नाचो MLA ऑफ केपें आनी डेप्युटी चीफ मिनिस्टर जो डिफेक्टर आशिल्लो बाबू कवळेकर, ताणें एका फिशरमॅन लिडरा कडच्यान म्हाका कॉन्टॅक्ट केलो। मातसो म्हणपाक लागलो, कॅप्टनाक सांग काल आमच्या विलेजीन म्हणजे बेतूल गेला हांव आनी फूल प्रेझेंटेशन दिलें, हो बेतूल पोर्ट येवपाचो आसा आनी आख्खे हे काबार जातले म्हणून। सगळ्या लोकांनी तेन्ना आयकून घेतलें आनी विथ फॅक्ट फिगर्स सगळें दाखयलें। 2 दिसां उपरांत तो फाटल्यान उरलो, प्लीज यो म्हणे येता म्हणे। हांव येता एका कंडिशनार, जेन्ना हांव म्हणे सीएमाक एक्सप्लेन करतलो ताजे पळय ते OST आसा ते मदीं उलोवचे ना जाल्यार एग्री। आनी 17 लोक आमी भितर गेले। सीएम आयलो पाट्यार मेवपाक आमकां पर्यावरण भवनांत आनी ते 17 लोकां मध्ये तांचो पंचायताचे मेंबर आशिल्ले, सरपंच आनी बाकीचे मेंबर, आनी आमी एक्टिविस्ट आनी सगळे मेवले। सीएमान 1.5 वर दिले आनी फूल एक्सप्लेन केलें इन डिटेल आनी ताका सागरमालाचें दाखयलें की हो बेतूल पोर्ट येता आनी आख्ख्या तो कोस्टार तांचे विलेज आनी ती कॉन्स्टिट्युएन्सी काबार। आनी तेन्ना सीएमान सांगलें आपूण तो येवपाक दिवचो ना। आय एम ऑन रिकॉर्ड। तेन्नाचे ते सरपंच पंचायत म्हाका याद ना, बट यू कॅन फायंड आउट विथ देम। आनी आमचे बरोबर बाब स्वप्नेश शेल्लेकर आशिल्लो, ऑरविल दोरादो आशिल्लो, रॉयला बेनावलीचे आशिल्ले, असे खूब जाण एक्टिविस्ट आशिल्ले। सगळे एक्सप्लेन केलें आनी आय विल नॉट अलाव। आनी देन दुसऱ्या दिसा बाबू कवळेकरान स्टेटमेंट दिलो की तो होल्डार घालो आनी तो येवपाक ना म्हणून, कॅन्सील करतले। तेन्ना आमी सांगलें होल्डार नाका आमकां, कॅन्सील करा, काडून उडया, तो काडून उडया। वग्गी रावले, आतां पळय परत ते प्रोजेक्टान तकली वयर घातल्या। So it is part of the Sagarmala project and we have said we don't want. So this is the fact. 13 ऑक्टोबर 2020 तो लोकांबरोबर आसतलो 100%. MLA ते तुमचो आसा। हांवें एल्टनाक तेन्ना एक्सप्लेन केल्लें, तेन्ना एल्टनाचे म्हणजे तितली ओळख नाशिल्ली, तेन्ना तो तितलो एक्टिव्हूय नाशिल्लो पॉलिटिक्सान, तो आपणाचो बिझनस करतालो, बट ताणें कॉन्टॅक्ट केल्लो म्हाका, आपण हें पळयलां हें कितें। सो तेन्ना आमची वळख जाली, म्हणजे अशें आसा तुमच्या म्हणजे गांवांत हें येवपाचें आसा, पार्ट ऑफ सागरमाला। सगळे फॅक्ट्स एवरीथींग जाय जाल्यार आमी परते दाखोवपाक जाता। आमी ओपोज करतले 100%। बिझनसमॅन हे क्रोनी कॅपिटलिस्ट भायल्या हे पळय येता, तांकां फायदो करपाक आमचें गोंय सारकें काबार करता। थंय आमी दाखयल्लें ते बेतूल पळय आसा तो पळय हें कशें आसा, थंय ताजे पळय टोपोग्राफी पळयशी जाल्यार दुसऱ्या सायडीक फिशरमॅन आसा, कितलेच फिशरमॅनांचे पोट चलता, तो हो येत जाल्यार फिशरमॅन काबार। हाचे आदी तुम्ही डबल ट्रॅकिंगाक ओपोज केल्लो, तरीके प्रकल्प येता, आता तुम्ही बेतूल पोर्टाक कसो कितें विरोध करतले? ह्या प्रश्नार कॅप्टनान सांगलें डबल ट्रॅकिंग केलें जाल्यार लेगीत चालू करपाक दिवचे नात। सुप्रीम कोर्टान लेगीत ते घातक आसा अशें सांगलें, हाची कॅप्टनान याद करून दिली। डबल ट्रॅकिंग अजून कंप्लीट जावना आनी तांणी कंप्लीट पासून केले। आमचे पयशे 6,500 कोटी लोकांचे पयशे टॅक्स पेयरांचे, कोणाक फायदो करपाक, अडानीक फायदो करपाक, जिंदालाक फायदो करपाक। वी वील फायट। आमी सांगलां तुम्ही घालें जाल्या पासून आमी एलाव करचे ना येवपाक तुमकां, तुम्ही जाय ते करा, वी वील फायट। इतल्या लोकांचे आयकना, सुप्रीम कोर्टान पासून सांगलें इट इज अनवायबल, इकॉनॉमिकली अनवायबल। आनी तरी तर हो मोदानी सरकार, मोडानी म्हणटा हांव कित्याक मोदी अडानीचो गुलाम जाल्लो आसा, तो ताका जाय ते करता। वी वील स्टील फायट। ही लोकशाही आसा, तुम्ही लोकशाहीन लोकांचो आवाज आयकना, तुम्ही फक्त आपणाच्या फायद्याचे पळयता। कोण गोंयकाराक फायदो जावपाचो आसा, फक्त नुकसाण जावपाचें आसा। whether it is on the health,
एनवायरमेंट टुरिझम सगळें काबार जावपाचें आसा आनी तरी ते फुडें वता